2017 when the RG party formed, the time Dr. Kalidas Vidinkar approached us saying the marina would affect the church property. RG party gave the memorandum to the archaeology department for the protection of that monument. We are not against any religion, but when Rajput kept the ideology of Devi and created communal harmony, I was the first person who called CM to take action on him. चर्चीचो इशू हो इशू हे जेन्ना तुमकां सांगपाक सोदता की जेन्ना 2017 RG फॉर्म जाल्ली, जेन्ना RG तेन्ना नवीच आसली, तेन्ना हो विशय आमच्या कडेन येयल्लो. तो विशय जेन्ना येयल्लो तेन्ना डॉक्टर तो कालिदास वांयगणकर जो आसा, जो आतां इश्यूज करता, सो तेन्ना तो आमकां अप्रोच जाल्लो आनी तेन्ना आमी तेका चड वळखनासले. तेन्ना तो अप्रोच जाल्लो रिजन घेवन की ते चर्ची थंयसर सकयल मरिना येवपाचें आहा, थंय रोड वायडनिंग जाता आनी तेका लागून चर्चीचो जो पार्ट आसा पळय, चर्चीचो जो चर्च आसा थंयसर ते डॅमेज जावपाची शक्यता म्हणून तेन्ना आमी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक 2017 वचून मेळले आनी ते मेमोरेंडम दिल्ले. ते मेमोरेंडम आसले की चर्च प्रोटेक्शनाक लागून. जर तुमी तेजेर जर न्यूज सुद्दां पळयत, जर न्यूज हेराल्डाचेर तेन्ना न्यूज कटींग येयल्ली, ती हेराल्डान कवर केल्लो इशू, तो जर पळयत जाल्यार तेजेर बरयला की प्रोटेक्शन ऑफ चर्च, मेमोरेंडम रिगार्डिंग प्रोटेक्शन ऑफ चर्च अगेन्स्ट मरिना. सो तशें आमकां तशी म्हणजे तसो आमकां सांगलेल्यान तशें आमी ते मेमोरेंडम दिल्ले. सो ते मेमोरेंडम चर्च नाका नाजाल्यार हिंदूंक लागून, मुस्लिमांक लागून, क्रिस्तांवांक लागून तशें कांय नासलें, ते चर्चीक लागून आसलें, ते मॉन्युमेंट प्रोटेक्शनाक लागून आसलें. मागीर कितें जालें की तेजेर थोड्यांनी अशें घातलें की तेच्या वांगडा फोटो घातले आनी अशें दाखयलें की आमी अगेन्स्ट आसा चर्चीच्या हे ते. जेन्ना मुर्ती दवरली थंय, त्या राजपुतान वचून, त्या मायग्रंटान वचून मुर्ती दवरली देवीची आनी थंयसर एक प्रश्न उपस्थित केलो आनी कॉम्युनल हार्मनी जी आहा पळय आमची डिस्टर्ब करपाक हे जाली. तेन्ना फर्स्ट लायव्ह व्हिडिओ म्हाजो आसलो. तेन्ना सीएमांक पासून फोन हांवें केला, सीएमांक पासून फोन करून सांगला की हे जे आयज जे मायग्रंट येवन हांगा गोंयान जी मस्ती करता आनी कॉम्युनल हेट्रेड जी करता पळय ती जावपाक जायना म्हणून. आनी तेजेर आमी ऑलरेडी एक्सप्लेनेशन दिल्लें आसा. सो परते आतां कितें आतां आरजीच्या अगेन्स्ट कांय तांकां मेळना, सो तेका लागून एकूच खंयचो तरी फोटो काडप आनी यूज करप हें चल्लां. पण आमच्या सायडीच्यान इतलेंच डायरेक्ट स्टेटमेंट दिवपाक शकता की आमकां गोंयान हिंदू क्रिस्तांव आनी आमचे गोंयकार मुस्लीम जे आहा पळय सगळे सेम आसात. पूण जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आहा, आयज भायल्यान हिंदूय येयलात गोंयान जे कट्टर आसात, आयज क्रिस्तांवूय येयल्यात जे कट्टर आसात, मुस्लिमूय येयल्यात जे कट्टर आहा, आनी ते गोंयाच्या लोकां मदीं ते फूट घालपाक सोदतात आनी हे राजकारणी पॉलिटिशियन आहा तांकां यूज करपाक सोदता. म्हणजे जशें राजकारण बिहारान, युपीन आनी दुसऱ्या राज्यांनी जाता पळय, सेम जातीचें राजकारण गोंयान करपाचें ह्या पॉलिटिशियनांचो तेंची कॉन्स्पिरेसी आनी तेका लागून ते मायग्रंटांक यूज करता, बीड हिंदू, क्रिश्चन वा मुस्लीम ह्या सगळ्यांक ते यूज करता. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे अजिबात सपोर्ट करिना. सो तेका लागून सांकवाळाचे हेचेर सिंपल स्टेटमेंट आहा म्हाजें की जे ते आर्किओलॉजिकल सायट आसा ती आर्किओलॉजिकल सायट थंय आसपाक जाय, ती प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी कोणेच थंयसर आपले राजकारण करचें न्हू. सो तुम्ही म्हणूंक शकता की लास्ट टाइम जेन्ना तुम्ही गेल्ले तेन्ना लेटर इट वॉज टू प्रोटेक्ट दॅट चर्च अगेन्स्ट मरिना. इट वॉज तुमकां मुद्दाम दाखयता कोण तुम्ही तोय तेका लागून गेल्लो, तुमकां मुद्दाम दाखयता हांव, कित्याक पयल्यार तुमकां तितलेंच बरें जातलें तें. कित्याक तो जो येयल्लो ती जी आर्टिकल येयले तितून क्लियर कट ते बरयल्लें आहा. ना तुमचे लेटर पळय हो हेराल्डाचो डिसेंबर 15, 2017 रेव्होल्युशनरी गोवन्स ओके, तेन्नाच आमी फॉर्म जाल्ले म्हणून एक 4-5 म्हयने जाल्ले आमकां. ग्रुप्स डिमांड प्रोटेक्शन ऑफ आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च इन सांकवाल. ओके, हियर जो आहे तो व्हिडिओ आसा, तो व्हिडिओ आतां मेळना, पूण हे क्लियर कट हेराल्ड टीव्हीन तेन्ना हो रिपोर्ट केल्लो. तुम्ही लेटर दिल्ले कितें प्रोटेक्शन ऑफ आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च इन सांकवाल. डॉक्टर गेल्ले हय, तो गेल्लो आनी तेन्ना तेणी तो इश्यू हाडलेलो की तो रोड बांदता, रोड वायडनिंग करता आनी तेका लागून थंय चर्चीक लागून चर्चीचे प्रॉब्लम जावपाक शकता आनी थंयसर सकयल मरिना येता बीन म्हणून अशें आमकां इन्फॉर्मेशन येयलें आनी तेका लागून आमी थंय गेल्ले. सो इट इज नॉट अगेन्स्ट द चर्च. सडनली डिफरंट कित्याक जाला? कितें आयज सडनली डिफरंट जाला कितें आयज थिंगा दुसऱ्याच भलत्यान जाला. जेन्ना तुम्ही गेल्ले तेन्ना प्रोटेक्शन ऑफ चर्च गेल्ले. पूण आमी आतां परते आमी काय चर्ची अगेन्स्ट, आमचो स्टँड सेम आहा, आमचो स्टँड सेम आहा. आतां तो डॉक्टर कालिदास वांयगणकर तेन्ना तो कितें तकलेन घेवन येयल्लो आमच्या कडेन आमकां खबर ना, कित्याक आमी तेन्ना न्यू आसले, कोण तरी आमकां अप्रोच जालो, आमी ते केले. आतां तो तेंच्या वांगडा करता, वी आर अगेन्स्ट हिम. आमी तेका अजिबात सपोर्ट करिना की चर्चीच्या जाग्यार वचोन थंय फकाणां करपाची. कित्याक इतलीं वर्सां जे आमचे कॉम्युनल हार्मनी जी आसा पळय आनी गोंयकार हिंदू क्रिस्तांव जे आयज इतले मोगान रावतात पळय ते खंयसर डिस्टर्ब जावपाक जाय. आनी हे लोकांक सांगता की जे भायल्यान लोक येयलात ते मागीर डिफरंट रिलिजियस ग्रुपान ते एड जातात, डिफरंट मागीर कसले रॅलीनी एड जातात
आनी ते गोंयकारां मदीं अशें पॉयझन घालता की हिंदूच डिफरंट, क्रिस्तांव डिफरंट, मुस्लीम डिफरंट, आनी तो गोळ हे तिनूय रिलिजनाचे भायल्यान जे लोक येयला पळय ते आपल्या रिलिजनाच्या लोकांक गोंयान आहा तांकां डिवायड करपाचे प्रयत्न चल्ला आनी हे सगळे पॉलिटिशियन करता, ही बीजेपी करता. 100% आमी सांगता की बीजेपी करता. कित्याक हें जाल्लें तेन्ना सीएमाक फोन करून सांगलेलें की तांकां भितर उडय म्हणून. म्हाज्या कडल्यान फोन गेल्लो डायरेक्ट. तो राजपूत आसलो आनी कोण आसलो, 2-3 जाण आसले ते. सो तेंची नांवां घेवन हांवें सांगलेलें. ताका वॉट्सॅप सुद्दां केला हांवें सीएमाक की हे नांव पळय, हे व्हिडिओ हे अशें अशें करता, तेजें एक्शन जावपाक जाय. पूण अजून मेरेन एक्शन कांय जावंक ना. सीएमांनी सांगलें तुमकां तेणी एक्शन घेता म्हटलेलें, पूण अजून आपूण पळयता भितर हे करता, पूण अजून मेरेन एक्शन जावंक ना. ते सुशेगाद रॅली काडटात, सुशेगाद नेटान ते भोंवतात रॅली काडून. रामाच्या नांवान टायट जावन रॅली काडली म्हणून जावपाचें ना न्हू. तुम्ही राम राज्य करतले जाल्यार कॉम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाक जायना. हे त्या गाडयांनी लक्षान दवरपाक जाय. मनोज बाबी प्रॉपर्टी कोणाची चर्चची ती आतां म्हाका एक्झॅक्ट तितलें खबर ना, कित्याक तो आर्किओलॉजिकल हेतून येता आनी आमी तेन्ना गेल्ले तेन्ना कित्याक ज्या मॅटर आमी पयलीं म्हणल्यार रिलिजियस मॅटरान चड पडना. आमकां जेन्ना अशिल्ले विशय येता तेन्ना आमी 4 पावलां पयसूच रावता. सो तेन्ना आमी जेन्ना स्टार्टींग आसलें तेन्ना आमी ते प्रोटेक्ट सगळें हें केल्लें. बट आमी इतले स्टेटमेंटर करता की कोण रिलिजियस हार्मनी जर डिस्टर्ब करपाक सोदता त्याच्या अगेन्स्ट पयलीं आमी आसतलो. तुमी जर युट्यूबार म्हाजो व्हिडिओय पळोवपाक शकता. आनी दोनूय तो राजपूत आनी कोण कोण आसा ज्या बीन पळय हांकां सगळ्यांक कितें दिवपाक जाय ते दिल्ल्या सीएमाकूय सगळें पावयल्लें आहा. सो तेणी एक्शन घेवपाक जाय.